सभा. A23 पवित्र आमची सभा. आमची सभा ojci देवा मोदी देवा रोकार केली एकच मोगान आमेन आमची मोना संतोषता आमची काचा मुलगोता आमची दोदा उलासता सोय सोय सोर्वेस पोरा आमची मोना संतोषता आमची काचा मुलगोता आमची दोदा उलासता सोय सोय सोर्वेस पोरा. सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज दिवं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयचो विशय बागयोन जुजेचे शेगुणांनी आमचो कुटुंब ओमोरीस लेटिशिया कुटुंब करूंक आमचे शिराव. देवा मनशाक मोगान रोसता आनी आपले प्रितुमे वयली बी आसती सोर्व झाडां आनी बी आसलोले फळां दितोले सोर्व रूख ताजे उदार पोसणाक दिता. ओरोण्यांत बुकेक सांपडलेल्या पोरजेक माना दिवन पोसता. नव्या कोरारान जेजू मनशाची तोरेची भूक निवारता आनी आपुणूच जिवीत दितलो उंडो जावन सोरोना तसलें जेवण पोरजेक वांटा. देखून आयच्या सेवा धर्माचो विशय हांव जिविताचो उंडो. आयज आमी मा 2 प्रांतीक यादनिका आनी ताच्या निधीक भेटयलोलो आयतार पाळटाव. दर एक यादनीक मिसा बेटे वरवीं आमकां जिविताचो उंडो म्हणजे जिवो जेजू दिता. आमच्या यादनिकाच्या देण्या पासत देवाक दिनवासतना ताच्या मुण्यारपण फळबरीत जावंक म्हूण मागुया. ताचे पासत आमचें काळीज मन देवाक उबारता. ह्या मिसाक मेळटोल्या जिविताच्या उंड्याच्या गोठायेन आमी नवसरलेल्या जिविता वरवीं देवा कृपेन वाडत वचूंक म्हूण मागुया. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयचो विशय नवेनाचो विशय आमकां जुजेच्या जिविताचेर व ताच्या शेगुणाचेर आमकां नदर घालूंक लायता आनी आमचें कुटुंब आमोरीस लेटिसिया ह्या दाखल्या वरवीं ह्या दाखल्याचेर आदारून आमी मांडूंक आमकां आपयता. कसलें जिवीत काय कुटुंबीक जिवीत आमी सांबाळूंक, कुटुंबान एकामेका थंय आमी मोग वांटूंक, मोगान जियोंक, एकामेकाक आदार दिवंक आनी आमचो कुटुंब ह्या पवित्र कुटुंबा सारको आमी करूंक आज जेजू आमकां आपयता. आनी आयच्या आयताराच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आपूण जिवो उंडो अशें सांगता आनी ह्या उंड्याशीन आमी सदांकाल येवंक, ताका आमी घेवंक तो आशेता. जायते फावटी आमी आमच्या कुटुंबान फावो ते परी आमी जियोंक ना, एकामेका सवें हो मोग हो मोयपास आमी दुसऱ्या सवें दाखोवंक ना. ह्या खातीर आनी तेच परी आमी जेजूक अंतरेकूंक ना. मिसाच्या बलिदानान मेळटलो हो जेजू शेवूंक आनी ताचें उतर आयकूंक आमी जायते फावटी बेरो कान दिल्लो आसा. ह्या आनी हेर आमच्या पातकांची तूक धरून देवा लागीं मोगसणें मागुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो सगळ्यांक सांगता मनान चिंतून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात.
homo sobrad, homo sobrad, homo sobrad. Ja pasod pagibon sudan sankwal Marie, soglia दुरितांक आणि भोगतांक, आणि तुमका भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. आणि सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Amen. सगळीं आमी बरोबर देवाची मोहिमा आमी उच्चारुया. मोहिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवाक सर्गींच्या हरया. सर पदवेदार देवा बाबा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुताक, सोमया देवा, देवाचे शेडये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच पवित्र, एकलोच ईश्वर, एकलोच परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, तुज्या चाकरांक तूं पाव आनी तुका उलो मारतल्यांक सदां दुलोबायेन वागय. तुवें आमकां रोसल्याय आनी तूंच आमकां सांबाळटाय. तर जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ. हो उपकार आमकां तूं फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू वरवीं तो खरो देव तुजे सवेची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचप. इस्रायेलाच्या पुतांद्वाची सगळी उरपोंच मोइजेसाचेर आनी एरोनाचेर गुणगुणोवंक लागली. तांणी म्हणलें, इजिप्टाच्या देसान सर्वेस्पराच्या हाता खाल कित्याक तुमी आमकां मरूंक दिवंक ना. थंय मासान भरलेले आयदनाशीन बसून आमी पोटभर उंडे खाताले. हे सगळे उरपोंचीक भुकेन मारूंक तुमी आमकां ह्या हरोण्यांत हाडल्यान. तेन्ना सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, स्वर्गांत थावन पावसा भाशेन हांव तुमकां उंडे धाडटलो. तो दिसा आपणाचो दिसपटो गिरायस एकठांय करून लोक भायर सरतलो. तुमी म्हजी सुमूत सांबाळटा की ना तें पळोवंक हे भाशेन हांव तुमची परिक्षा करूंक सोदतां. आनी सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, इस्रायेलाच्या पुतांद्वाचे शीण हांवें आयकल्यात. तांकां अशें सांग, 2 सांजेच्या वेळा मदें तुमी मांस खातल्यात आनी सकाळीं तुमकां पोटभर उंडे खावंक मेळटले. तेन्ना हांव तुमचो सर्वेस्पर देव म्हूण तुमकां कळोवन येतलें. आनी अशें घडलें. सांजेचे लोवे उडून आयलेत आनी सगळे पेण्याचे मैदान भरलें. सकाळीं सगळे पेणे भोंवती दव पडलो. दव उबून वेतोस अरण्यांतली सगळी जमनीर कौलां भाशेन शिंकलेले दवाचे बर्फा इतले बारीकशें
दिश्टी पडले. ते पळोवन इस्रायेलाच्या पुताधुवांनी म्हणलें, माना मुणगे हें कितें? तें कितें तांकां खबर नासली. मोइजेसान म्हणलें, तें तुमकां सर्वेस्पोर खावंक दिता तो उंडो. देवाचें उतर हें. देवाचे वळखकार आमचो सभाब गावून जातलो. सभाबाक गीत घेवया. B11 उतरां मोदें उतर जिवें. B11 उतरां मोदें उतर जिवें. Utramode utočive, Neva tuča pustokadle, Meljaka caca gojčere, Novja čivante bočele. Utramode utočive, Neva tuča pustokadle, Meljaka caca gojčele, Novja čivante bočele. Uloj sobja, tuča utra, Čiju divata. Uloj sobja, tuča utra, Čiju divata. Pustokatlja pana bonda, Neva utor tuđe mene, Tane lolo čivu mozo, Roklja roklo poronajno, Pustokatlja pana bonda, Neva utor tuđe mene, Tane lolo čivu mozo, Roklja roklo poronajno. Uloj sobja, tuča utra, Čiju divata. Uloj sobja, tuča utra, Čiju divata. बागेवंत पावलून एफेसकाराक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आतां हें हांव तुमकां सांगतां आनी सोमयाच्या नांवान नेटान असो तुमकां उलो मारता. फुडाराक आनी हलक्या मोनाच्या ओन भावार्थ्यां पोरी जिवूं नाकात. क्रिस्तांव विशीं अशें तुमी शिकूंक नात. कित्याक दुबावा विरेंद जेजू सोवें आसा तें सोत तुमकां पोरगोटलां आनी शिकयलां. म्हणटोच तुमच्या आदल्या जिविताची चाल तुमी सोडून दिवंक जाय. खोट्या गोंदवण्या वरवीं पाड जायत वेता तें तुमचें आदलें पातकी सोयम सोडून दिवचें. तुमच्या काळजाची आनी मोनाची सारकी नवसोरणी करात आनी देवाच्या सारक्याचो खऱ्या बरेपणान आनी पवित्रतायेन रचलोल्या नव्या मनशाचें रूप तुमी घेयात. देवाचें उतर हें. सगळीं उबी रावया. Solves porak sui sui, Solves porak sui sui, Solves porak sui sui, Solves porak sui sui. Cisu baba ce utortu, Tacia moga cico bolsa, Cisu calo cadus
Ashibabunkier, Solves Borak Sui Sui, Solves Borak Sui Sui, Solves Borak Sui Sui, Solves Borak Sui Sui. सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं. Tumci sove asu, मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. moima tuca somia. ते वचना फुडें अवचितूच एक देवदूत जुजेक सपनान दिश्टी पडलो. ताणें म्हणलें, उठ, बाळकाक आनी ताचे आवयक घे आनी इजिप्ताक पडून वच. आनी हांव सांगी पर्यान थंयच राव. तर हेरोद बालकांचो जीव काडूंक ताची सोद करचो आसा. जुजे उठलो आनी बाळकाक आनी ताचे आवयक घेवन तेच राती इजिप्ताक पडून गेलो. आनी हेरोद मोरोसोर थंय रावलो. इजिप्ताक तावन म्हज्या पुताक हांवें आपोवन हाडलो. अशें सर्वेस्परान प्रवाद्या वरवीं सांगलेलें उतर पाळोवन येवचे खातीर हें सगलें घडलें. हेरोद मरतोच अवचितूच देवदूत इजिप्तांत जुजेक सपनान दिश्टी पडलो. ताणें अशें म्हणलें, उठ, बाळकाक आनी ताची आवयक घे आनी इस्रायल देशांत परतो वच. कित्याक बाळकाचो जीव काडूंक सोदताले ते मरून गेले. तो उठलो आनी बाळकाक आनी ताचे आवयक घेवन इस्रायल देशांत परत गेलो. पूण आपल्या बापाय हेरोदीचे सुवातेर आर्केलाव जुदेयांत राजवट चलयता म्हूण आयकून थंय वचूंक तो भियेलो आनी सपनान आपणाक असो शिडकायलो म्हणून गालिलिया प्रांतांत गेलो. थंय नाजारेत म्हणटात त्या नगरांत ताणें तिकाण केलें. ताका नाजारेतकार म्हूण नांव पडटलें अशें प्रवाद्या उद्देशीं सांगलोलें उतर आतां पाळोवन आयलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. Vakani tuca Christa. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयचो नोवेनाचो विशय आमकां 2 वस्तूंचेर भर दिवंक आपयता. पयली वस्त म्हणल्यार जुजेचे शेगूण आमी वळखूंक. आयचो विशय पयले सुवातेर आमकां आपयता. आनी दुसरे सुवातेर आमचें कुटूंब आमोरीस लेतिसिया हो दाखलो जो पाप साहेबान भायर काडलेलो. द जॉय ऑफ लव, मोगाचो संतोश. हाचेर आदारून आमचें कुटूंब आमी बांदून हाडूंक आमचेशी राव जेजू अशें सांगता. म्हणजे हे दोनूय वस्तू आमच्या जिवितांत आमी पाळूंक जेजूची आमकां गरज. जेजू सवें आमी आसूंक गरज. जेजूक आमी उलो मारची गरज म्हूण आयचो नोवेनाचो विशय आमकां आपयता. आमचेशी राव जेजू हो जावन आसा आमचो वर्साचो विशय. आमचेशी राव जेजू कितें करूंक? जुजेचे शेगूण आमच्यांत भितर काडूंक. आमचेशी राव जेजू कितें करूंक? आमचें कुटूंब आमोरीस लेतिसिया ह्या दाखल्याचेर आदारून एक कुटूंब, क्रिस्ती कुटूंब कशें परी जिवंक जाय, एक क्रिस्ती कुटूंब कशें परी आसूंक जाय, हें आमी हातूंतल्यान विचून काडूंक. म्हणटच हें सगलें आमी करतले जाल्यार जेजू आमच्या कुटुंबांत आसूंक गरज. जेजू आमच्या सांगाता आसूंक गरज. आनी देखून आमी जेजूक म्हणटा, आमचेशी राव जेजू. जशे परी
शीस जेजूक म्हणटाले आमची शी राव जेजू. मोगाच्या भाव भयणीनो, झुजेचे गूण खंयचे आमी आपणावचे, कसले शेगूणकाय आमी ताचे आपणावचे. भाग्यवन झुजे मारयेचो पोती, जेजूचो पोस्को बापूय, कॅरटेकर. आनी तो कॅरटेकर आसतना लेगून ताच्या जिविताचेर आमी बारीकसाणेन नियाळ केल्यार एक आदर्श पोती कसो आमकां तो दिश्टी पडटा. अ फेथफूल हजबंड, विस्वाशी गोरकार. पयले सुवातेर विस्वासपणान तो जियेता. जेन्ना आमी जाणाव आंकवार एक लग्नाचें उतर जाल्लें, गोरबेस आसा म्हूण ताका कळ्ळें, तेन्ना तो ताका गुप्ती सोडून दिवंक सोदता. कित्याक? नेगार वचूंक वो ताका आतां पडोन त्रासान अशें म्हणूंक ना. तो ताका त्रासान पडूंक जाय म्हणून तिका सोडूंक सोदिना, पूण तो तिका सोडूंक सोदता तिका मारेकार वायटांतली तिका साल्वार करूंक. एक व्हड कास्त तिका भोगची पडटली आसली, देखून तो तिका ताणें ताका सोडली. जो कबलात तेणें केल्लो तो कबलात मोडलो जाल्यार तिची कास्त मातशी उणी जावं येताली. देखून हें चिंतून तो मारयेक सोडूंक सोदता, न्हय तेक लॉस करूंक ना. जायते फावटी आमकां अशें दिसत झुजे तिची लॉस करूंक सोदतालो. तो आतां चाडवल्लो, राग ताका आयिल्लो, कित्याक मारयेन अशें केलें देखून, ती गोरबेस आसा देखून. ना, तो तिका गुप्ती सोडूंक दिवंक सोदतालो. तिची वयली कास मातशी उणी जावची, तिका लागून तो तिच्या हुस्क्यान हें सगळें करूंक सोदतालो. जेन्ना वेळ आयलो जेजूक म्हणजे बालका जेजूक त्या नगरांतल्यान दुसऱ्या शारांत व्हरूंक, कित्याक हेरोद राजा बाळकाक मारूंक रावतालो, तेन्ना तो एक पोस्को बापूय जावन पर्यंत आंकवार मारयेक आपलो सांगात दिता, ती वाट तांकता आनी जेजूचो सांबाळ करता. मोगाच्या भाव भयणीनो, तिसरी वस्त, झुजे एक थवय आनी वेवस्थीतपणी प्रामाणीकपणान आपलो हो धंदो तो करीत रावता आनी आपल्या भुरग्याकूय तो ह्या धंद्यान मिसळ करता. जेजू आमी पळयता भुरगो आसतना आपल्या बापायशी तो थंय वावर करता, थंय वेता, ताका मदत करता, जावं तें लाकूड धरूंक वो थंय ताचेशी नासता. म्हणटच ह्यो तीन वस्तू झुजेच्यो आमी मनान धरुया. विस्वाशीपण, आंकवार मारयेक विस्वाशीपण, पोस्को बापूय जावन पासून तो देवाची कशी करूंक वावुरलो आनी आपल्या वावरान तो प्रामाणीक रावलो. तर आमकां हातूंतल्यान कितें दिसता? आमी बी आमचें कुटुंबांत हो मोग वांटूंक, एकामेका सवें आमी आदार दितलें जिवीत जियोंक, एकामेका सवें आमी हुस्क्यान भरलेलें जिवीत आमी जियोंक झुजे आमकां नमुनो जाता. एकामेका सवें विस्वाशी आमी रावूंक, जावं कुटुंबान एका गोरकारान आपले गोरकांनी सवें, आपल्या भुरग्यां सवें, आपल्या घरच्यां सवें एकामेकाक आदार दिवन हुस्क्यान भरलेलें जिवीत आमी जियोंक झुजे आमकां आज देख दिता. आनी तेच परी आमच्या वावरांत आमी म्हणजे आमी दुसऱ्यांक वा आमच्या घरच्यांक तांच्या वावरांत आमी मजत करूंक, दुसऱ्यांचो आदार घेवन आमचो वावर अदीक नेटान आमी करूंक, अदीक भरतेन आमचो वावर आमी करूंक आनी अशे तरेन कुटुंबा पासत आमी वावरूंक, आमचे हात बोट घालूंक झुजे आमकां ही देख आमच्या मुखार दवरता. दुसरे सुवातेर हो दाखलो, हो डॉक्युमेंट अमोरिस लेटिसिया, द जॉय ऑफ लव, मोगाचो संतोश, आमकां कितें सांगता? 9 चॅप्टर्स आसा आनी तातूंत अदीक करून कुटुंबाचेर आदारलेली शिकवण आसा. ह्या 9 हितून कुटुंबाचेर, पयल्या 2 हितून आमकां कुटुंबा विशीं सांगता. कुटुंबान जायते वयस सकयल जाता, जायते त्रास, बरें आनी वायट जे आमच्या कुटुंबांत आमकां दिश्टी पडटा ताचे विशीं उलयता. आनी कितें बरें आसा, कितें वायट आसा तुमकां खबर आसा. कुटुंबांत कितें बरें जाता, कितें वायट चलता, कशें त्रास पडटा, हें सगळें थंय दिल्लें आसा. आनी दुसरे सुवातेर काजारी जिवितान एकामेकाक कशे तरेन आमी विस्वाशी रावप, कुटुंबीक जिवीत कशे परी आमच्या भुरग्यां सवें हो मोग मोयपास आमी वांटप आनी एक कुटुंब कशें आमी जियोप, एकामेकाक आदार दिवन आमी जियोप. मागीर तेच परी गवळ्यांनी
हो दुसरो विशय. तातूंतच गवंड्यांनी कुटुंबाक एके भाशेन एक गवंडी जाल्ले बरी गवंडी आपल्या शेडयांक चरयता, तांची राखण करता, ते भाशेन आपले पोरजेक ताणें सांबाळची, तांकां मार्गदर्शन दिवचें, हें उपरांत थंय उरलेल्या चॅप्टर्सांनी थंय दिल्लें आसा. म्हणटूच मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या कुटुंबान हो मोग आमी जिवंक एकामेकाक आमी समजूंक गरज आसा. एकामेकाची असोकताय आमी ओळखून घेवची गरज आसा. जेन्ना आमी दुसऱ्याची असोकताय ओळखून घेतल्या तेन्ना सोंपेपणी आमचे मदें झगडी जावची ना. कित्याक ताचें उणेपण म्हाका खबर आसा, ताची असोकताय म्हाका खबर आसा, तो कितें कोत्ता तें म्हाका खबर आसा. देखून जेन्ना तो ते परी वागता तेन्ना म्हाका व्हड दूख भोगना, हांव सारकेंच शॉक जायना. तें म्हाका खबर आसा ही ताची असोकताय, दीस इज हीज विकनस. आनी हांव मागीर ताका समजूंक पावता. आनी जायते फावटी आमच्या कुटुंबांनी ही झगडी मातशी उणी जावंक पावता. आमचे मदें हो गैरसमज इल्लो इल्लो उणो जावंक पावता. कित्याक आमी दुसऱ्याक वळखता. हो पयलो पावंडो, एकामेकाक वळखप, एकामेकाची गरज आमी ओळखून घेवप. आनी जेन्ना हें सगळें आमी पळयता तेन्ना कुटुंबान शांती आसता, तेन्ना कुटुंब बरे भाशेन वाडटा, एकामेकाचो आदार आमकां मेळटा, भुरगीं आमचे कडल्यान शिकता आनी तेंच मागीर भुरगीं आपल्या जिवितान करूंक आशेतात. कित्याक कुटुंब जावन आसा एक पावंडो, एक पायणें, जंय सगळें आमकां थंय मेळटा. भुरगीं थंय शिकता आनी तेंच मागीर समाजांत दे लीव इन द सोसायटी. म्हणजे जें कितें कुटुंबान शिकल्यात तेंच आमी भायर जिवंक जाय अशें तांच्या मनान जाता. कित्याक तुमी जावन आसा तांकां एक रोल मॉडल आनी देखून तेंच मागीर ती भायर जियेतात. बरें वायट तुमचेर धरलेलें आसा. तुमी कितें शिकयता तें ती मागीर भायर जियेतात. कितें बरें कितें वायट तितलें तांकां समजना, पूण आमच्या घरान अशें जियेतात, अशें करतात, देखून हांव अशें भायर जियेतां. म्हणटा तुमचें कुटूंब पवित्र जातलें, तुमचें कुटूंब देवाची कृपेन भरलेलें जातलें, बऱ्या शेगुणांनी भरलेलें जातलें, जाल्यार तुमच्या कुटुंबान एक बरें जिवीत जिवंक भोव गरजेचें, एक बरी देख जावप भोव गरजेचें. मोगाच्या भाव भयणीनो, एक पावट एक बापूय आपल्या ल्हान भुरग्याक घेवन वयर टॅरिसीर गेलो खंय आनी ते दीस ती पातांक उडोवपाची, वयर वाऱ्यार उबोवपाची ती परब आसली आनी सगळीं वाऱ्यार पातांगां उबयतालीं. तेन्ना ह्या भुरग्यानूय खंय आपले पातांक वयर उबयलें आनी बरेंच वयर गेलें, कित्याक वारो आसलो आनी वारो आसलो तेन्ना बरेंच वयर गेलें आनी इतले वयर आसा तें पळोवन त्या भुरग्यान म्हटलें खंय, डॅडी जरी तर आमी हें सूत कातरलें जाल्यार तें आनीक वयर वयतलें, आमी ताका बेश्टें बांदून दवरता, आमी ताका बेश्टें धरून रावल्या आनी देखून तें आनीक वयर वचना, तर आमी मातशें कातरया, कातरल्यार कशें जातलें. डॅडी म्हणूंक लागलो खंय ताचो, बरें पळय कातरून कितलें वयर वयता तें. ताणें तें कातरलें खंय, ताका दिसलें आतां तेच्या हातांतलें सुटलां तें आनीक वयर वयतलें म्हणून मातशें वयर गेलें आनी उपरांत स्लो सोकला देंवलें. तेन्ना ताच्या बापायन ताका हे घडणे विशीं अशी समजणी दिली, पुता म्हज्या, ह्या हातांत धरलेलें सूत जावन आसा एक कुटूंब कसो. आमचें जिवीत कुटुंबांत हांगा सुरू जाता. आमच्या कुटुंबाचेर आमी पातयेवन रावचें पडटा. जरी तर आमी आमच्या कुटुंबाचेर आटापून आमचें जिवीत जियेना, वी आर नॉट वीथ द फॅमिली, जाल्यार आमी घडयेक वयर पावत, आमी घडयेक जायतें कितें आपणायत थोडोच वेळ, जशे परी ते पातांक थोडो वेळ वयर उरलें, थोडोच वेळ ते वयर उरतलें, थोडोच वेळ तुमी फामाद जातल्यात, पूण तुमचे पांये कुटुंबान ना जाल्यार तुमी सोकास जमनीर पडटले. म्हणटच ताचो बापूय ताका सांगूंक सोदतालो, कितेंय तूं कोत्ताय तें कुटुंबान तुजें फावंडेशन आसली, तुजी बुन्याद कुटुंबांत आसा, ती कुटुंबान खोल आसूं दी. तेन्ना तूं जें कितें कोत्ताय तें सगळें करूंक तूं सक्सेसफूल जातलें, तुका येस मेळटलें. मोगाच्या भाव भयणीनो, जायते फावटी आमकां अशें दिसता
आमच्या कुटुंबान जावं आमची आवय बापूय गरीब कांय शिकोंक ना जायत आनी तेंचे कडल्यान आमकां कितें मेळटलें अशें आमकां दिसता. वाय वी हॅव टू बी ग्रावंडेड इन द फॅमिली वीच इज इलिटरेट. तांचे कडल्यान कितें मेळटलें, पूण तांचे कडल्यान कितें मेळटा तें भोव अमोलीक आसा. कित्याक तांचे कडल्यान आमकां ही तत्वां मेळटा. वी गेट दीस वॅल्यूज वीच आर फावंडेशन्स फॉर आवर सक्सेस. कित्याक आमी खंय वेता जे कितें आमी कुटुंबान शिकल्या, जी तत्वां जे वॅल्यूज आमकां कुटुंबान मेळ्ळ्या, ते कुटुंबांतले वॅल्यूज आमी समाजान जियेता तेन्ना लोक आमकां पळोवन म्हणटा हो बरो माणसुगेचो भुरगो, हें बरें माणसुगेचें चेडूं, रीत रवीस तिका आसा, बरी देख तिका आसा. आनी अशें घडटा तेन्ना कोणूय ताका बरी नोकरेक बसून लायता. जेन्ना काम करता कामाचे सुवातेर ताका रोखडें प्रमोशन पासून मेळूं येता. कित्याक वॅल्यूज सगळे पळयता. आमी कितलीं तत्वान बोलिल्लीं मनशां, कित्याक हीं तत्वां आमकां कुटुंबान मेळटा. आनी जरी तर कुटुंबान हीं तत्वां आमकां दिसना जाल्यार भुरग्यांच्या जिवितान भायर ती दिसची ना. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आयताराच्या शुभ वर्तमानान जेजू म्हणटा हांव तो जिवो उंडो. आनी जो कोण म्हाका शेवता ताका केदींच भूक लागची ना. म्हणजे कितें सांगूंक सोदतालो जेजू आपल्या शिसांक कितें म्हणूंक सोदतालो जेन्ना ही ओरपूंच ताका मेळूंक येता, पलतडी येता आनी म्हणटा तूं खंय आसलोय, केन्ना हांगा पावलोय. तेन्ना जेजू म्हणटा तुमी म्हजें देवाचें उतर आयकूंक जाय म्हणून हांगा पावूंक ना, पूण तुमकां खावूंक मेळटा देखून तुमी हांगा आयल्यात. म्हणटा जेजू कितें म्हणूंक सोदतालो, तांची फकाणां करूंक सोदतालो, तांची लॉस करूंक सोदतालो? ना. जेजू तांकां सांगूंक सोदतालो की तुमी फकत पोटाची भूक मारूंक आशेतात. फकत पोटाची भूक मारली सगळें जालें अशें तुमकां दिसता. ना, तुमची आत्मीक भुकूय आसा. वी आर नॉट जस्ट बॉडी, वी आर बॉडी एंड सोल. आनी आमकां उगडास धरता फकत आमचे कुडीचो, कित्याक भूक लागता आनी आमकां कितें खावंक दिसता. भूक लागता तेन्ना आमी केन्नाच आमच्या पोटाक उणें करिना. आमी खंय तरी वचून अशें वाटेर रस्त्यार शॉर्मा घेतले हांव वो आनी कितें घेतलें हांव आनी आमचें पोट भरतलें हांव. आमच्या पोटाक आमी भुकेर केन्नाच रावना. पूण जेजू सांगूंक सोदता ही भूक येतली वेतली. वॉट अबावट युअर सोल? तुज्या आत्म्या बसत कितें कोत्ताय? ताकाय भूक लागता, पूण जायते फावटी आमी पयस दवरता. वी निग्लेक्ट वो आमी बेपरवा करता आनी उपरांत सगळे मागीर कॉम्प्लिकेशन्स सुरू जाता. आमचें मन ताऱ्यार आसना. वी सफर फ्रॉम स्ट्रेस. आमकां कांयच सारकें दिसना. आमी कांयच करूंक मन लागना. वी गो इन टू डिप्रेशन. असली मागीर दुयेंसां सुरू जाता आनी थंयच्यान कुडीक मागीर ताचो असर जाता. सो आवर बॉडी ऑल्सो सफर्स बिकॉज ऑफ दीस. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज जेजू आमकां आपयता झुजेचे शेगूण आमच्या जिवितांत आपणावंक. झुजे भाशेन आमच्या दादल्यांनी वावरूंक, झुजे भाशेन जावंक एक बरो घरकार कसो, एक बरो बापूय कसो कुटुंबान देखीवंत जावंक. तेच परी आमच्या कुटुंबान हो मोग, आमच्या कुटुंबान हो हुस्को, आमच्या कुटुंबान देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग जो देवाच्या मोगांतल्यान आमच्या जिवितांतल्यान दिसोड जातलो. हो मोग आमकां फावो कर म्हूण आज ह्या नोवेनांत आमी मागुया. आमचें कुटुंब ह्याच नाजारेत गोराब्या सारकें झुजे, मारी आनी जेजू जशी परी एकवटान ती जेली तशी आमच्याय कुटुंबान आमी एकामेका सगळें हो एकवट सांबाळूंक आनी एकवटीत जिवीत आमी जियोंक जेजूची कृपा आमकां ह्या नोवेनांतल्यान मागून घेवया. आमेन. सगळीं आमी उबी रावया. आनी ह्या वेळार आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सतमंता देवा, सर्पदार बापा, स्वर्गान पृथ्वीच्या असणारा आनी जेजू क्रिस्ता तुझ्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सोम्या
तो पवित्र आत्म्या वरवीं कुरबी सांबाळलो आंकवार मारितां जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें खूश सोंसलें ताका क्रुसार चडलो तो मेलो आनी ताका न्हीद पिलो तो मेल्ल्या मुद्दे देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यान तो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोर पुर्वेदार देवा बापाच्या उसव्याक बसला थंय तां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मोनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकदान पातळाचें भोगसणें कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. त्याच देवाचेर आमचो भावार्थ खोलावन आमच्यो गरजो आमची मागणी ह्या वेळार बापा मुखार आमी दवरुया. मोइजेसाच्या आनी आरोनाच्या मोदेस्तीपणा खाल सर्वेस्पोर देव इस्रायल पोरजेची बूक निवाडटा. देवान खेरीत आपोवणें दिवन विंचून काडलोले आमचे यादनीक संवसाराचे ऑर्ताबरीत संभ्रमणे वरवीं पोरजेची तरेकवार बूक निवारूंक वावुरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. खावन सोडता तसल्या खाना खातीर न्हय पूण सोरना तसल्या खाना खातीर बार घेयात. संवसारी वस्तूंच्या आशा सोडून सोरना तसली मुल्ल्यां आपल्या फुडारीपणांत उखलून दवरूंक आमचो राजकारभार चलयतल्यांक पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. तुमच्या काळजाची आनी मोनाची नोसोरणी करात. जिविताच्या उंड्याच्या गटायेन आमच्या आदल्या खोट्या मोंडोवण्यांक पाट वळून जिविताची नवी चाल धरूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. हांव जिविताचो उंडो. आयज आमी महादोम प्रांतीक यादनिकां आनी तांचे निधीक पिटयलेलो आयतार पाळटाव. तांचे बरे भलायकी पासत मागतना ते आपल्या आपोवण्यांक विस्वाशी रावूंक देवाची कृपा आनी आमचो सहकार तांकां मेळ्ळ्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आयच्या ह्या नोवेनाची मांडावळ पळयता बायरो आल्तो ए आनी बी ह्या सगळ्या भाव भयणांक आयच्या नोवेनांत आमी मागता देवाचो आशिर्वाद दर एका कुटुंबाचेर. तेच परी आयचे हे मीस भेटयला त्या कुटुंबाकूय आमी उगडास सोदता तांचे पासत आमी मागता जे तांच्या मनांत आसा जे ती आशेतात ते तांकां मेळचें म्हूण आमी ह्या नोवेनांत मागता. भोव दयाल बापा तुजे मुखार दवरलेली आमची मागणी दयेन आयकून घे आनी जे तूं आमकां दिताय तें व्हडी खोशयेन आमी स्विकारूंक आनी तुज्याच पावलांनी आमी आमची वाट धरूंक तूंच आमकां कुरपेन आनी बोडान भर. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं आमेन. भेटवणे वेळार गीत घेवया. C3 आमची सोगली गुपीत चिंतना. C3 आमची सोगली गुपीत चिंतना. आमची सोगली गुपीत चिंतना आमची सोगली गोची दुखां आमचे आंबे आमची काळजां हें तुकाच पेटयता दोनया. तुजे बेटी बरी सोगले
म्हज्या भावा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्रेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बोलये वरवीं आमीच तुका सदां ओपलेलें बलिदान जावंक निर्मी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराक उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर काले आनी सरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेवून सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco good porgotuja. Jezu, melo Jezu, dziwon, zala Jezu, nowian to jedolo. Jezu, melo Jezu, dziwon, zala Jezu, nowian to jedolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर.
फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवांसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोरीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाची माई सांगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो पोती, आमचो आस्कारी भाग्यवंत कायतान, भाग्यवंत धर्मदुतां आनी सर काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा, सोरवंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या कुटुंबान देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग होच हुस्को आमच्या भुरग्यां सवें, आमच्या घरच्या सवें आसूंक आनी आमी सदांकाल ह्याच जिव्या उंड्याक आशयूंक आनी ताकाच घेवन आमचें कुटुंब आमी मुखार व्हरूंक ताची कृपा ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां तांतयात पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सौर पातकांतली सुटय आनी सौर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमची सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती वांटुया. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूट कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूट कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. आमची कुटुंबां मोगान बोत्ता, आमकां सदांकाल आपल्या सरशीन दवरता आनी आमकां आमची आत्मीक आनी कुडीची भूक मारूंक आमकां सदांकाल आदार दिता तो जेजू हांगा आसा. आमचे भितर तो येवंक सोदता, ताका घेवंक आमी फुडें सोदता ती सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हूण म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेबूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेबूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मागता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सरशिल्लो कोच सोरूंक
केदीच म्हाका निर्मी नाका. आमेन. क्रिस्त प्रसादा वेळार गीत घेवया. D6 भाव भयणी आमी सोगलीं. D6 भाव भयणी आमी सोगलीं. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या सर्गींच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी गोठायेन भोरल्याय. सर्गींचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासणाच्या सुखाक आमकां पावय म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवीदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद तुमचेर, तुमच्या वावराचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे वळोवकार.
भाग्यवंत कायतान आमचे पासत विनंती कर. Istan basalate amka fawo saucha. प्रार्थुया. सोर पदवेदारा आनी सोर मोगाळ बापा, भाग्यवंत कायतानाक तुझ्या याज्ञिकाक सुरवेच्या क्रिस्ती भावार्थ्यांची भावार्थ्यांची जिविताची चाल धरूंक तुवें कुरपेन बोल्लोय. ताचे देखीन आनी विनवणेन आमचे जिणेन तुजेर तीर विस्वास ठेवूंक आनी सदां आनी सोर वस्तुंनी तुज्याच राजाचे आशेन वावरूंक आमकांय तुजो आदार दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे ताय.